सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो आनी मागीर मोगाचो येवकार तुमकां सगळ्यांक आयचे मिसाचे भेटीन. आयची मिसाची भेट आमी भेटयता सोंपून गेल्ल्या आसीस आल्मेदा आजच्या ओतम्या पासत देवान ताका सुर्गीचें सूख फावो करूंक मागुया. दुसरें तेसांव आमी देवाक दिन वाचून भेटयता. जनेजा वेलंका लुकस आयज आपलो जल्माचो दीस मनयता आनी ही भेट देवाक दिन वाचून भेटयता. तशेंच आमच्या मागण्यांत आयज दवरुया. आपलो जल्माचो दीस आयज मनयतात रोजालिना कुलासो, ग्रेसी कुलासो, रेजिना वाज, जोकी गोम्स. तांचे देवान भरपूर आशिर्वाद घालूंक हे भेटेन मागुया. तशेंच फ्रांसीस फेर्नांडीस आपले बरे भलायके पासत मागूंक लायता. आयच्या दिसाक भावार्थाची दिवटी पेटयता आर्कांज फेर्नांडीस आनी फामील आनी फिलोमेना नरोना आनी फामील. ह्या कुटुंबाचेर सान फ्रांसीस शावेराचे मजतीन भरपूर आशिर्वाद पडूंक मागुया. आयज सायबिणीची भेट ह्या कुटुंबांनी जाता. इग्रेजा पीटर मार्कीस, पेंटा जॉनी रॉड्रिगीस, दाबोली एंड्रिया बायजू, आसोई दोंगरी मारिना फेर्नांडीस, आल्तो दाबोली सिल्वेस्टर फेर्नांडीस, बिहायंड एनएसडी जॉन सेबेस्टियन, रेजिना मुंदी मारिया डिकॉस्टा, आल्तो चिकाली डॉमिनिक रॉड्रिगीस. ह्या कुटुंबाचेर सायबीण मायचे मजतीन तिचे भेटेच्या वेळार भरपूर आशिर्वाद पडूंक तांचे पासत मागुया. हेर सगळी आमची मागणी इल्लोसो वेळ ओगीच रावन आमी देवा मुखार दवरुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. प्रिय भाव भयणीनो, देवाची येवजण सदांच चूक नासलेली आनी ह्या पासत ताणें आमकां आपलो पूत आमचे पासत धाडला आनी आमच्या भावार्थाचो, आमच्या स्वताचो, आमच्या धर्माचो गूट आमी सदांच मनान दवरूंक आयज आमकां उलो. तरी पूण जायते पावटी आमी विसरल्या देवाची बरेपणां, देवाची पदवी आमच्या जिवितांतली, आनी जायते पावटी आमी वांकडा वाटांनी गेल्या. असल्या चुकीचें देवा लागीं बोगसणें मागुया. हांव पातकी सुरपविदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो हांव चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान सारून वायटा धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. म्हजो अपराध, म्हजो अपराध, म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांकवार मारी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सुरपदवीदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. देवा सर्व वस्तूंच्या रचणारा आनी सांबाळणारा, आमचे तुजी दयाळ दिश्ट घाल. सगळ्या काळजान तुजी सेवा करून तुजें बोगसणें जडूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासना. भाग्यवंत पावलून तिमोथाक बरयलेले पयले चिटी वेलें वाचप. प्रितीच्या, हें तुका बरोवच्या वेळार हांव तुजेशी ते बेगीन येतलो म्हूण रावतां. पूण म्हाका लांबाय जायत जाल्यार देवाच्या कुटुंबान मुणगे स्वताचो कांबो आनी बुन्याद जावन आसलेल्या जिव्या देवाक पवित्र सभेन कशे भाशेन चलचें तें तुवें जाणा जावचें. दुबाव विणें व्हड जावन आसा गूट आमच्या धर्माचो. कुडीन तो दिश्टी पडलो, सोत म्हूण ओतम्यान दाखयलो. देवदूतांनी
पडयलो, विदेशांक पुरगोट जालो, संवसारान मानून घेतलो, वैभवान चडून व्हेलो. देवाचें उतर हें देवाचे गोड उपकार आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्पराची कोतुबां उंचलीं उरतीं. परतून म्हणया, सर्वेस्पराची कोतुबां उंचलीं उरतीं. बरो मनीस एकठांय जाता आनी लोकांची जमात बसता तेन्ना सगळ्या म्हज्या काळजांत सर्वेस्पराक दिन वाचता. सर्वेस्पराची कोतुबां उंचलीं उरतीं. ताजेर संतोसता ती तांणी नियाळची. जबाब: सर्वेस्पराची कोतुबां उंचलीं उरतीं. मैमोन देवान केल्लें तें सगळें लोकलोकीत पुरजोडीत. ताजें प्रणीकपण पोखता तोखता सदांकाल. आपल्या विजमितांचो तो आमकां उगडास दत्ता आनी सर्वेस्पूर माये मोगाचो आनी काकुतीन भरलेलो. जबाब: सर्वेस्पराची कोतुबां उंचलीं उरतीं. आपली भक्ती कोत्तेल्यांक तो जेवंक खावंक दिता. आपलो कोराल सदांच मनान दवरता. राष्ट्राचें दायज आपले पुर्जेक हातान घालता. आपल्या कोतुबांचो ताका बोल दाखयता. जबाब: सर्वेस्पराची कोतुबां उंचलीं उरतीं. उद्गाराक उबी रावया. Sorvespora, Zui sorvespora, Zui sorvespora. तुजीं उतरां सोम्या आत्मो आनी जिवीत. तुजीं उतरां सासणाच्या जिविताची. Zui sorvespora, Zui sorvespora, Zui sorvespora, Zui sorvespora. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून म्हळें, हे संस्थेच्या मनशांक कोणाक म्हूण हांवें चोर करची ती कोणा सारकी? मैदानार बसून एकामेकाक उलो मारून अशें म्हणटल्या भुरग्यां सारकीं ती. आमी तुमकां वेणू वाजयलो पूण तुमी नाचलीं नात. आमी विलापले पूण तुमी रडलीं नात. तर स्नान दातार जुवांव जेवण खाण चाकी नासतना आनी सोरो पियेनासतना आयलो आनी तुमी म्हणटात ताचेर देंवचार बसला. मनशाचो पूत जेवून आनी पिवून आयलो आनी तुमी म्हणटात हो आसा पोटयो आनी सोरो पियेता तसलो मनीस, दंड वसूलदारांचो आनी वायटव्यांचो इश्ट. तरी देव जाणवाय चूक नासलोली म्हूण तिच्या सगळ्या भुरग्यां उदिशीं रुजू जावन येता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वकानी तुका क्रिस्त. दुबावीण व्हड जावन आसा गूट आमच्या धर्मांचो. खंयचो धर्म तो? आमचो क्रिस्ती धर्म. कोणें स्थापलेलो? खुद जेजू क्रिस्तान देवाच्या पुतान स्थापलेलो धर्म. आनी आमच्या धर्माचो गूट आयच्या पयल्या वाचपान भाग्यून पावलो तिमोथाक बरोवन सांगता आनी तो आमी अभिमानान सांगपाक जाय. वय हो आमच्या धर्माचो गूट. धर्मभेद करूंक वो धर्मवाद करूंक म्हूण न्हय, पूण आमचो भावार्थाचो प्रचार करूंक. आनी तो धर्माचो गूट हो. कुडीन तो दिश्टी पडलो, सोत म्हूण आत्म्यान दाखयलो, देवदूतांनी पळयलो, विदेशांक परगट जालो, संवसारान मानून घेतलो, वैभवान चडोवन व्हेलो. देवाचो पूत आमचे पासत आयलो
जे भाशेन आमकां भाग्योन जिवांव जेजूची उतरां निकोदेमाक आसात ती सांगून म्हणटा, देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक आमचे पासत ओपून दिलो. संवसाराचेर खास्तीचें फर्मण मारूंक न्हय, पूण पुता वरवीं तांचें तारण जावचें पासत. ही आयचीं उतरां आमच्या धर्माचो गूट म्हूण भाग्योन पावलू सांगता, तातूंतय तसलेंच आमकां दिश्टी पडटा. देवाचो पूत आमचे पासत येता आनी आमकां सगल्यांक ही सोडवण दिवंक सोदता. ही सोडवण सगल्यां पासत, पूण ही सोडवण सगल्यां पासत जी दिल्ली आसा मानून घेतात सगलीं. वेगवेगळीं मनशां ह्या संवसारांत आसात, पूण सगलींच ती मानून घेनात. थोड्यांनी मानून घेतलां, पूण तरी पूण ती मानून घेनात. बाबडीनो, ह्या दिसांनी राजस्थान उदयपूर ह्या जिल्ल्यान हो दुमाळो सुरू जाल्लो आसा. आमची जी इस्कॉलां आसा, इगर्जो आसा, थंयसर हे हिंदुत्ववादी वचून नाका जाल्लीं बोगलांटां तांचेर घालून, धर्मांतराचे बोगलांट घालून जायतीं केस्तांवां करतात. व्हिडियो येवपाक लागलेले आसा, तुमी पळयल्यात आसतले. उदयपूर हांगासर सुरू जाल्लें आसा. आमी खेरीत भाशेन तांचे पासत मागूंक गरज, कित्याक ते व्हिडियो पळयले आनी हे जे हिंदुत्ववादी उलयतात तें आयकलें जाल्यार ते कसले मनीस? ते भारतीय तरी भारताचें संविधानूय तांकां मानून घेवपाक जायना अशें दिसता. म्हणल्यार आमचो देश आयज खंयचे वाटेन वेता हें आमच्यान पळोवंक आनी समजूंक जाता. आनी हातूंत प्रशासन जें आसा तें आनिकूय एके भाशेन कोणाच्या तरी ताब्यांत आसा आनी ते आपणाक जाय ते भाशेन खेळयतात हें दिश्टी पडटा. राजस्थानान सद्याक एंटी कन्वर्शन बील हें पास करपाक सोदतात. आजून जावंक ना, पूण तें जावचे पयलीं आतांच जावन हे थोडे जाण एक इगोर्जांनी आमच्या कातोलीक इगोर्जांनी आतां वचपाक लागलेले आसा. असल्या संदर्भांत भाव भयणीनो म्हणूंक जाता की हे मनीस जेजूक मानून घेनात, देवाक मानून घेनात, वो देवाची सोडवण मानून घेनात. तांचे पासत आमी मागूंक गरज आनीक देवाच्या वेळाक आमी रावूंक गरज. आनी त्या मेरेन आमी थीरपण सांबाळूंक गरज. बो करून जे आमचे पाद्री माद्री थंयसर वावुरतात, जे आमचे कॅटिकिस्ट कातोलीक थंयसर वावुरतात, तांणी हें थीरपण सांबाळूंक गरज. जायना, भिरांत दिसता. लोक आसा तो फाटीं सरता. थंयसरले जे जाणी क्रिस्ती धर्म मानून घेतलेलो आसा, फोर्सान दिल्लो न्हय, फोर्सफूल कन्वर्शन न्हय, पूण तांणी आपूण मानून घेतलेलो, पूण ते बाबडे आतां भिवून मातशे फाटीं रावतात. आनी असल्या वेळार थोड्यांचेर दबाव घालून खोटे आरोप पासून घातलेले आसात. तर असल्या वेळार जे याज्ञीक, ज्यो माद्री भयणी, जे कॅटिकिस्ट हो वावर करतात, ही स्वता हो आमच्या भावार्थाचो गूट दुसऱ्यांक परगट करतात, तांणी थीर रावूंक तांचे पासत आमी मागपाक गरज. तेच बरोबर तांकां आमचो जो आदार दिवंक जाता तो दिवपाक गरज. भोव करून आमच्या मागण्यांचो आदार दर दिसाक जेन्ना आमी मिसाचे भेटेन येता तेन्ना तांचे पासत आमी मागूंक गरज. ही थिराय सायबा तांकां दी, तांकां भिवशी करी नाका, पूण तुजो आत्मो तांचेर पाठय आनी तुज्या आत्म्यान तांकां घट्ट सांबाळ, ही आमी मागूंक गरज. हे एक भाशेचे मनीस संवसारांतले. जाल्यार दुसरे भाशेचे मनीस आसात जे मानून घेनात आनी ते घडये आमचे मदें आसात. क्रिस्ती धर्म आपणायला, बावतिज्म घेतला, साक्रामेंतांनी वांटो घेतात, दिसाच्या दिसाक ओय हांव क्रिस्तांव म्हणटात, क्रिस्तांव नांव उजार कोत्तात, पूण भावार्थ खंय आसा? शेळमळो जाल्लो आसा. उगडास आसतलो तुमकां. ही उतरां आमकां कोण म्हणटालो? मैदानार बसून एकामेकाक उलो मारतल्या अशें म्हणटल्या भुरग्यां सारकीं ती. आमी तुमकां वेणू वाजयलो पूण तुमी नाचली नात, आमी विलापलें पूण तुमी रडली नात. येता कोणाचो तरी उगडास? कोण म्हणटालो? फादर पिटर म्हणटालो आमकां जायते पावटी इतले केले कार्यक्रम केले आनी तुमी येयच ना, रिस्पॉन्सूच ना. आतां येता रिस्पॉन्स जाय तो. त्या पासत ही उतरां आमकां जायते पावटी आयकूंक येतालीं. आमी वेणू वाजयलो तुमी नाचली ना, आमी विलापलें तुमी रडली ना. असलो शेळमळो भावार्थ आसा ती तेच कॅटेगरीन पडटात. जाणी खरेंच मानून घेतला जेजूक, खरेंच
हो धर्म हो भावार्थ जो आमकां जेजून दिला तो खरेंच जियेतात काय बेश्टी नांवांची आसा. म्हणटच जे कोण आड वेतात आनी जीं कोण बेश्टी नांवांची जाल्लीं आसात तेच कॅटेगरीन पडटात. ह्या पासत आयच्या दिसाक भाव भयणीनो आमकांय सगल्यांक जाणी मानून घेतला धर्म, जाणी हो भावार्थ मानून घेतला तांकांय ही कृपा मागुया, ही थिराय मागुया. आनी ही थिराय घेवन जेन्ना आमचेर आड कोणूय वेता, आमच्या भावार्थाचेर जेजूचेर आड वेता, तेन्ना आमी भियेनासतना उबी रावंक, झगडीं केस्तांवां करूंक न्हय, मारूंक फोडूंक न्हय, पूण आमच्या जिविता वरवीं सेवे चाकरेच्या जिविता वरवीं एकामेकाची सेवा चाकरी करून, एकामेकाचो हुस्को धरून, एकामेकाच्या एकवटान रावन भोव करून आमी हो भावार्थ प्रचार करपाचो हो वेळ. तर ही कृपा आमकां सगल्यांक मागुया आनी आमच्या भावार्थाचो गूट, आमच्या धर्माचो गूट जो जेजू क्रिस्ता सोबे आसा, जेजू क्रिस्ता सोबे सुरू जाता आनी जेजू क्रिस्ता सोबेंच मुखार वेता, तो गूट आमच्याय जिवितांत फुडें वचूंक आमकां हे भेटेन कृपा मागुया. दाना तयारीच्या वेळार आमी गायन घेवया. C11 पेज नंबर 32. C11. भेटोयताही आमची दाना, तेच बरोबर आमची चिंतना. तुझ्या उदारपणांत तूं आमकां लायता, विटमिन दिलान मनशाच्या वावरान केला तूं आमकां सोम्या आमची मोना, सर्वेस्पराच्या रस्त्यार तुका दिन वाचता. तुझ्या उदारपणांत तूं आमकां लायता, दाखण्याचो सर तुका भेटय. दाखवाल्यान दिलान मनशाच्या वावरान केला तूं आमकां म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या नांवाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, दयेन आमची मागणी आयक आनी आमची देणी मानून घे. आनी आमी जण एकल्यान तुज्या मानाक केल्ली भेटवणी सोमेस्तांचे सोडवणेक उपकार अशी कर. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीदार आनी सासणांच्या देवा, सर्व काळयान सर्वताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाकूड तुवें रचलें, ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळीं रचना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रितुमेर तुका वाखाणटा, तारण मेळ्ळली तुजी पोरजा. स्वर्गार एका ताळ्यान तुका दिन वाचता, तुज्या संतां भक्तांची सभा. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोसान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. म्हूण सर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्वराचे नामी येता ताका सोय. म्हूण सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणांची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण ससूंकवेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात.
ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणशी. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुट परगोटुया. तुझ्या खुर्सानी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कोर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचे विस्तारले ते पयसुबेचो उगडास कोर आनी लेव आमचे बागेवन बापा, फिलिपनेर आमचे गोवळी बापा, सिमियांव आमचे आदारी गोवळी बापा, सगळे यादनिकी वर्ग बराबर तिका प्रितमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो दवरून मेल्या ते आमचे भाव भणीची काकूत कोर. ताका दिसता गो ते मेल्ल्या समेस्ताक ते पुडजोडीत मुखामळपणे फाव कोर. आमा समेस्ताची दया करून मागता. आंकवा मर्यादाचे माई संगाती बागेवन झुजाय जपोती, बागेवन दोत्ता, बागेवन जेवाज आनी सर काडी तुका मानवल्या ते सगळे भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांची संगाताची महिमा गावंक आमकां फाव कोर. जेजू क्रिस्ताच्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. भावार्थाचो गूट, आमच्या धर्माचो गूट आमी जाणा आनी तो जिवंक दिसाच्या दिसाक आमकां उलो. ही थिराय आनी घोटाय आमकां मागुया आनी भोव करून जांकां हो दुमाळो दिवपाक सुरू केल्लो आसा तांचे पासत आनी जे कोण दुमाळो दितात तांचे पासत आमी मागुया आनी जेजून शिकयल्लें प्रार्थन बापाक उबारुया. आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बगोस आनी आमकां ताळणीत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशी परमणी तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. आमेन. सुम्याची शांती सदां घाल. तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिष्ये संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूत कोर.
देवाचे शेळे संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काढलेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्याक तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मिक कुमयाव खातीर मागणे. मोगाळा जेजू, मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित संस्कारान तूं भोव पवित संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय हांव म्हूण सोत मानता. हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तूंवन हांव सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करता तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेता. हे घडयेक एक घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजूं हांव तुका वेंगयता आनी आक्कोच तुका एकवडटा. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं म्हाका दिवं नाका. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, जेजूचे मांस आनी रगत आमी आतां घेतलां. ह्या सर्गीच्या देण्याचो गूण आमच्या ओतम्यान तशेंच कुडीन आमी बोगिसो कर. अशें आमचें जिवीत न्हय, बोगोर जेजूचें जिवीत आमचे भितर वाडत वचूं. हें आमी मागता हांव क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आनी सर पदवीदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं.
वचून या जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. आयज सांजे 6:30 वाजता भोव पवित्र संस्काराची बोजवण जातली. जी कोण सायबिणीची भेटेक येतात सगल्यांनी एकामेकागेर वेचे आनी ज्या वाड्यांनी सायबिणीची भेट ना तांणी वेळ काडून आयज सांजेर भोव पवित्र संस्काराची बोजवणेक हाजीर जावचें. नवेनाची मागणी. शाश्वत आदाराची माये, पळय म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक तुज्या पांयां लागीं. हांव प्रार्थना तुका आनी तुजेर दवरतां सगलो म्हजो विस्वास. एक आकुतीचे माये, चुरचुरे कोर म्हजे. हांव आयकतां सगल्यांनी तुका पाचारलेली आसऱ्या आनी बरवाशा पातक्यांच्या. जा तर म्हजो आसरो आनी म्हजो बरवासो. पाव म्हाका मोगा पासत जेजू क्रिस्ताच्या. उगड तुजे हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक जो येता आनी आपल्याकूच भेटयता तुका तुजो सासणाचो चाकर कसो. हांव आशिर्वाद आनी आर्गां देवाक दितां. दिलो देखून म्हाका तुजे काकलुतीन हो विस्वास तुजे थंय. खात्री जशें हांव सत मानतां म्हज्या सासणाच्या साल्वासावांची. कोटा जायते पावटी आदीं निर्भागी जावन पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणो तुजे मजतीन हांव जैत व्हरतलो. हांव जाणा तूं म्हाका मजत दितली म्हूण. जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयेवन पूण भियेतां पातकाचे ताळणेन तुजो आदार मागोना जायत म्हूण आनी इबाडीत म्हूण म्हजो आत्मो. हो तर वर्तता उपकार जो मागता तुजे थंय. आनी हांव प्रार्थून मागतां तुजे लागीं तुका दिसता त्या प्रमाणे कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका तो मेळूंक अदीक करून हेमकोंडाच्या चपक्याच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका हे माये आदार म्हाका दी. शाश्वत आदाराचे माये, निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक. आमेन. शाश्वत आदाराचे माये, तुझ्या भुरग्यां पासत विनोती कर. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर्चतायसा श्रामदेन तू सुदैव आनी सुदैव जपूच येसू. भाग्यून मरे देवाचे माये, पाप्यां खातीर विनंती कर आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. शाश्वत आदाराचे माये, तुझ्या भुरग्यां पासत विनोती कर. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर्चतायसा श्रामदेन तू सुदैव आनी सुदैव जपूच येसू. भाग्यून मरे देवाचे माये, पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. शाश्वत आदाराचे माये, तुझ्या भुरग्यां पासत विनंती कर. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर्चतायसा श्रामदेन तू सुदैव आनी सुदैव जपूच येसू. भाग्यून मरे देवाचे माये, पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. भाग्यून मरे आदार दी अदृश्टांक सांपडलेल्या मजत कर ओस्कूत काळजाच्या. माग करचे पासत जा शरातीन देवाच्या म्हणयाऱ्यांची. विनोद कर सगल्या देवाक भेटयलेल्या वस्तुऱ्यां पासत. फावो कर तुजो आदार सगल्यांक जे मागतात तुजो सासणाचो आलाशिरो. तुका केल्या आमचो आसरो हे सायबिणी. आदार दिनान गोडसा आनी दुखी कोठीनी. ए सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें आमकां दिल्ली माय मारयेक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक. जिच्या अजापाच्या उपकारांक आमी मान दिता आनी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावन तिच्या मायपणाचो आलाशिरो भोगूंक पावूंक सदांकाल फोड तुजे सोडवणेचो. तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. सगल्या पिडेवंतां पासत ह्या वेळार मागुया. जितल्याय जाणांनी आमचे लागीं मागलां आपणा पासत माग म्हण तांचो उगडास करुया. जीं कोण बरीं नात म्हूण आमी जाणा तांचे पासत मागुया. जांचे पासत मागतलो कोणूच ना तांचे पासत मागुया. पिडेवंतांची सेवा करतात तांचेय पासत मागुया. आमचो आदार सोम्याच्या नांवार आसा. सोम्या म्हजे मागणें आयक. म्हजे रुदन तुजे
सोमी आसूं तुमचे सवे आनी तुमच्या आत्म्या सवे प्रार्थना तुका सोमिया देवा ह्या तुज्या चाकरांक फावो कर सदांच बगूंक कुडीची भलायकी आनी मनाची शांती आनी अनंतवंत आदारान बागेवन सदांच आंकवार मरयेच्या ती निवारूंक हे काळाचे खोतींतली आनी बगूंक पावूंक सासणाचें दादूसपण क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे मदें आसूं तुमकां राखूंक तुमचे विशीं तुमकां बाळगूंक तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवंक तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक तुमचे वयर तुमचेर आशिर्वाद घालूंक जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाती जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक शाश्वत आदाराचे मायेच्या मागण्या वरवीं सर पदवेदार देवाचें बेसांव बापाचें पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें तुमचे वयर देवूं आनी सदां काल तोगूं शेवटाक आमी गायन घेवया T56 पेज नंबर 227 T56